आता 4 इयर्सच्या भुरग्याक तुम्ही पोयम्स याद उरतल्यो, ताका म्हणी याद उरतल्यो, ताका धडे पाठवी याद जातले, अशा तरेच्यो अपेक्षा करनासतना ह्या वयात भुरग्यांक शिकता शिकता शिकुनी आणि शिकता शिकता अभ्यासही करणी, त्यांचे कडे एक चढ व्हडले दडपण हाडू नका. तांकां जस्ट डोंट ट्राय टू पुश देम इन द कॉम्पिटेटिव्ह वर्ल्ड. ना, हे वय असा त्यांच्यानी मातशे शिकचे, त्याचबरोबर उक्त्या मनान ह्या सुंदर सृष्टी सौंदर्याचा आस्वाद घेवचो. ह्या भागातली भुरगी बरी शिकची, बरी फुडें येवची, हेच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. ह्या जागेन आयज आमी KG सुरू केल्ली आसा, त्याच्या नंतर 1, 2, 3, 10, 11, 12 इतल्या पर्यंत मजल मारपाचो आमचो प्रयत्न आसा. त्याच्या खातीर सरकाराकडे आमी अर्जय केल्लो आसा आणि म्हाका आशा आसा की ह्या वर्सा पासून आमकां पहिलेचे परमिशन सर मेळटलें. आमचो प्रयत्न आसा की प्रत्येक भुरगो, प्रत्येक जण आमी जेवता, आमकां प्रत्येकाक नुस्तें खावपाक जाय, पूण नुस्तें खावच्या पयलीं तें कशें धरपाक जाय तें शिकोवपाची खूब गरज आसा. नुस्तें आयतें मेळटलें आनी तें खातलें तातूंत कांय अर्थ ना, पूण नुस्तें धरून आमी कशें खातले.